सांगला हाज्या पयले माथा वंजला वसो 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 21 आपल्या परजे देखून ताजी परजा म्हणलें गरजेचें भाव भयणीनो आमी ताजी परजा जावन एकवटांत आसचें आमी ताजे परजे एकामेकाच्या कश्टा दुकान पावचें गरजेचें ऐका ती एक पुताक प्रसूत एका पुताक ती जातली प्रसूत जातली तुवें ताका जेसू म्हणून नांव तुवें ताका दवरूंक जेजू जाय म्हणून नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो ताची परजा ताका वळखली परजा ताका स्विकार केल्ली परजा देखून ल्हान भावांक म्हणटाना हांव समजायचें आतां जेजू अशी संवसारी ताची सैनीक धैर्य आयली वय की न्ही मार्कास वंजला वचो 3 वळो 31 and 35 मार्क चॅप्टर 3 verse 31 to 35 मोरी आयली ताजे भाव आयले पूण हळ तुजो भाव तुजी आवय ते बाय तुका राखतात म्हणटा जेजू कितें म्हणालो ऐका मार्क चॅप्टर 3 verse 31 to 35 तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडले लोकांचो जोमो ताचे भोंवती बसोन आसलो देखून तांणी ताका सांगले आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव संवसारी रीत तुजी आवय आसात तुजे भाव आसात ते म्हणून सांगताना पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हजी म्हणालो, जाप न्ही जेजूची जाप आतां हांव कित्याक तुमकां अशें देवाच्या उतरान सांगचें ताजे भाव कोण ताजे भयणी कोण जेजून भोंवती आशिल्ल्या ताजे उतार आयकोन आशिल्ल्या ताजी शिकवण आयकोन आशिल्ल्या लोकां थंय दिश्ट गुंडावन म्हळें हांगा आसात म्हजी आवय हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव हांगा आसात म्हजे भाव जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय आतां म्हज्या ल्हान भावांक कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें कोण बापाची खुशी करता कोण देव भिरांतीन जियेता कोण देव भक्तेंत आसा तसल्यांच्या गरजांत पावा आनी तुज्या बऱ्यापणा वरी तांकां आनीक चड आनी चड सोम्याचे एकवटान दवरा देखून तो जेजू हांगा म्हणालो केदाळ सोम्या बुकेल्लो तानेल्लो विनगो आसलो परकी आसलो या खंय जैलांत आसलो या घर बिडार नासतना आसलो जेजू कितें म्हणालो तांकां सत हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें आतां पळय आतां ही सन्निवेशां म्हणटा आमी खंयसर संवसारांत सरकार आनी जेजू तांकां सांगता जें कितें हें तुमी म्हज्या ल्हान भावांक केलें आतां कोणाक दाखोवन म्हणटा तो विंगड केल्यात ताणें वय मू उजव्याक आनी दाव्याक विंगड केल्यात वय की न्ही आनी उजव्याक आसल्यांक तो म्हणटा कितें म्हणटा ये आहात तुमकां तयार केल्ल्या त्या दायजान तुमी वांटे घेयात दाव्यान कुशीन आसल्यांक दाखोवन म्हणटा की ह्या म्हज्या भावांक तुमी केल्लें देखून तुमी येयात म्हणटा की सांगा तांकां केल्लें गी दाव्या कुशीन आशिल्ल्यांक खोट्यांक नासतल्यांक दाखोवन जेजून म्हणून ना तुमी ह्या म्हज्या भावांक केल्लें देखून येया तुमी म्हज्या राजांत तुमी केल्ल्या बरें तांणी करूंक ना देखून वचून दिते नासाक म्हणून ना देखून तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्यापणा वरवीं आमचें बरेंपण वाडा जाय आनी सोडा जाय आनी सोम्याच्या देवाच्या भुरग्यां मदें तें सदांच आसूंक जाय भावा भयणी पूण आतां ताच्या दाव्या कुशीक आसल्यांक कितें म्हणटा तो उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटालो वसा म्हज्या दोळ्या वसा म्हणालो दोळ्या मुखार पळय न्ही म्हणजे दोळ्या मुखले वसा कित्याक परतून सांगता हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिवंक ना हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिवंक ना हांव विंगो आसलो पांगरोवंक दिवंक ना हांव बिडार नासतना आसलो आसरो दिवंक ना हांव जैलांत आसलो म्हाका भेट करूंक ना ते विचारतात केदाळा आनी तांकां जाप दिता कितें म्हणून आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटालो सतच हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना आनी केल्ल्या बरी तुमी करूंक ना ह्या ल्हान भावांक ताका वळखल्ल्यांक कितें म्हणटात ताका महिमान दिल्ल्यांक दाखोवन हांकां म्हणटा आनी केल्ल्या बरी तुमी करूंक ना आज भाव भयणीनो हें बरेंपण जेजूतान आमी शिकायचें